सो आमच्या मदीं आसा आरपोराचे आदले सरपंच बाब सलीम. तांच्या तोंडांतल्यान आयकुया हांगासर कितें घडलें आनी ताका कितें मुख्य कारण पळय तें. सलीम बाब. This is a shocking news, sir. कित्याक हे राती म्हाका दिसता 11 11:30 कितें तरी आमच्या घरा फाटल्यान ते आवाज येतालो. काय म्हणटा, कितें तरी जाता. मागीर सकाळीं म्हाजो फ्रेंड हांगा श्रीपत आदलो मेंबर आहा, तेणी म्हाका सांगलें की सलीम, हें जालें. तर म्हाका दिसता ते कितें तरी शुटींग करताले वयर इन the air. म्हणल्यार तें कितें आहा खाला, ती चुट्टां बिट्टां आहा, तेका लागून तो भायल्यान उजो पेटलो न्हू. जेन्ना भायल्यान पळय उजो पेटलो, तो सगल्याक स्प्रेड जालो आनी भितरले लोक येतले जाल्यार एकूच दार आसलें न्हू. एका दारान कशें म्हणून भायर सरतले? They could not go out न्हू. प्रशासना कडेन अशें सांगपाक जायना की हें जालें म्हणून, गॅस ब्लास्ट जालो? हय, कितें तरी जालें. गॅसूय हें जातलें न्हू, 100%. हांव म्हणटा कितें, now the authority has to be very strict. एक एक नायट क्लब आरपोरा चॅक करूंक जावो आनी सिस्टम कितें आहा, फायर ब्रिगेड आहा, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग आहा, पंचायत आहा, it is all their responsibility. हें घेवन सगळें सिस्टमॅटीक आहा जाल्यार तांकां इशू करपाचें न्हू. नाजाल्यार दीस is बोल्ला थंयसर लोक. आतां पळय ट्युरिस्ट, फाल्यां गोंयचें नांव पिड्यार न्हू. येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो म्हणटकूच कोण येतलो गोंया? आनी we are totally depending on tourism. Tourist तर हांगा येना जाल्यार लोकल सगळे, it will be very bad for them. तर आमकां अशें आयकपाक येता की ताजेर भरपूर कंप्लेनां फायल केल्ली आसा थ्रू हय, कंप्लेन आहा तेजें. इनलिगल हें हें बी सगळें इनलिगल. म्हणल्यार पंचायती has to take the objection हें न्हू. न्हू. पंचायतीन कंप्लेन फायल केल्या, पूण फायल केलें म्हणजे जायना न्हू, you have to follow it up न्हू. हा, आतां फॉलोअप जायना अशें म्हणटात. आं, फॉलो जायना न्हू. फॉलो जाल्लें जाल्यार हें आयज उरचें नासलें न्हू. कित्याक तो ओनर येवन हांगार कंप्लेन केल्लें, आमोणकार म्हणून. आं आं प्रदीप गाडी. प्रदीप गाडी आमोणकार, तेणी येवन हांगा कंप्लेन केल्लें. So if you had followed up, इतलें हें जावचें नासलें न्हू. आनी secondly, how can you give a night club in the salt pan? It is a salt pan. आतां आनी एक सांगता तुमकां, थंय पळय तें तेंच्यांनी भितर बांदलां न्हू, one day that stage also will collapse. It will be very dangerous, so you have to be very careful and the necessary action should be taken. Thank you, sir. Thank you very much. Okay.